नमस्कार, कारवार न्यूजात तुमका स्वागत करता। उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या समुद्र किनारपट्टी भागात शुक्रवाराक पावसान मात्र विश्राम दिलो। कारवार तालुक्याच्या कद्रा डॅमाच्यान जास्त प्रमाणात उदक भायर सोडतेत आशिल्ल्यान काळी न्हंयच्या किनारेचेर आशिल्ल्या लोकांक भंय लागला। कद्रा आणि बोम्मनहळ्ळी डॅमाचे गेट ओपन करून उदक भायर सोडलात। कद्रात 8 रेडियल गेट ओपन करून 20,000 क्युसेक उदक आणि विद्युत उत्पन्न करून 20,000 क्युसेक उदक असे 40,000 क्युसेक उदक भायर सोडला। कद्रा डॅमाचे उदकाचे हायेस्ट लेवल 34.50 मीटर आसा। आता 30.50 मीटर उदक भरला। 2019 आणि 2021 सालात कद्रा डॅमाचे उदक हायेस्ट लेवल पावचे पयलेत केपीसीन लाखांसी क्युसेक उदक एकच वेळाचेर भायर सोडिल्ल्यान काळी न्हंय किनारेच्या गावात हुंवार येवन सार्वजनिकांक त्रास भोगचे पडिले। तशें म्हण ह्या वर्साक जिल्हा प्रशासनान डॅमाचे उदकाचे लेवल 31 मीटर ठरयला। ह्या लेवला पावले नंतर उदक भायर सोडतात। आता 8 गेट मार्फत उदक सोडतेत आसात आणि जास्त प्रमाणात पावस पडल्यार जास्त उदक भायर सोडची शक्यता आसा। तेजेन काळी न्हंयच्या किनाऱ्याच्या लोकांक भंय सुटला। केन्ना जिल्हा प्रशासन जाहीर करतले की सुरक्षीत प्रदेशात वचा म्हूण अशी भंय लोकांच्या मनात घर करून आसा। कद्रा डॅमाच्यान जास्त उदक भायर सोडिल्ल्यान कद्रा डॅमा सकयलो रस्तो बंद आसा। डॅमाच्या बांदा वयल्यान संचार सुरू आसा। तशेंच बोम्मनहळ्ळी डॅमाच्यान 2 गेट मार्फत 5,890 क्युसेक उदक आणि विद्युत उत्पन्न करून घेवन 3,267 क्युसेक उदक असे टोटल मेळून घेवन 9,156 क्युसेक उदक भायर सोडला। वैद्यालय दुर्लक्षान सद्याक मरण पाविले कारवार तालुक्याचे कडवाडचे सना मांद्रेकर प्रकरणासंबंध ह्युमन राईट कमिशन आणि कर्नाटका मेडिकल कौन्सिलान प्रतिसाद दिला असे विद्यार्थी संघटनेचे राघू नाईक यांनी सांगले। शुक्रवाराक कारवार शहराच्या पत्रिका भवनात जाल्ल्या प्रेस मिटिंगात उलयले राघू नाईक सना मांद्रेकर मरणाचे प्रकरणासंबंध ह्युमन राईट्स कमिशन आणि कर्नाटक मेडिकल कौन्सिलाक कंप्लेंट दिल्ले। मेडिकल कौन्सिलान पत्र येयला। सना मांद्रेकर हेमका इलाज केल्ले खाजगी दवाखान्याच्या वैद्याक 15 दिवसां भितर जबाब दिया म्हणून नोटीस दिला। तशेंच ह्युमन राईट कमिशनान सुद्धा जिल्हा आरोग्य आणि कुटुंब कल्याण विभागाक पुढच्या 6 आठवड्या भितर रिपोर्ट दिवंक सांगला असे त्यांनी सांगले। ಅದೇ ರೀತಿ ಹ್ಯೂಮನ್ ರೈಟ್ಸ್ ಮಾನವ ಹಕ್ಕು ಆಯೋಗ ಮಾನವ ಹಕ್ಕು ಆಯೋಗ ಅವರು ಕೂಡ ಒಂದು HRC ಸಂಖ್ಯೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಕರಣ ಬಗ್ಗೆ ಒಂದು ದಾಖಲೆ ಕೂಡ ಮಾಡಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ। 2148/10/16/2022 SD3 ಅಂತ। नरसिंहा मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक धार्मिक पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केल्ले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान। आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा होम हवन लग्न मुंज गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात। 87 वर्सांच्यान ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट भारत देशात तुमकां खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता। तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया नरसिंहा मार्केट कॅनरा बँका सकल रायकर मॅनर कैकिणी रोड कारवार। कोणाल तरी दुर्लक्षा पायान एक गरीब कुटुंबाले आधार जावन आशिल्ले घर ना जावचे परिस्थितीत येयला। अंकोला तालुक्याच्या मादनगिरी लागीं राष्ट्रीय महामार्गा लागून आशिल्ले घर कोसळच्या परिस्थितीत आसा। डोंगराच्या वयर आशिल्ले घर आता कोसळचे लागीं पावला। मादनगिरी लागीं महामार्ग करूंक डोंगराची माती काडिल्ली। आता तो डोंगर कोसळून घेवन डोंगरा वयर आशिल्ले वेंकम्मा हळ्ळेर हेमगेल घरा लागीं पावला आणि माती कोसळू लागला। परिणाम असो जाला की हे घर धोकादायक जावन आसा। वेंकम्मा हेमगेले घराच्या राष्ट्रीय मार्ग खूप पयस आशिल्लो जाल्यार IRB कंपनीन अवैज्ञानिक काम करून डोंगराची माती काढली। आता सतत पावस पडत आशिल्ल्यान हो डोंगर कोसळतेत वेंकम्मा हेमगेल घरा लागीं पावला। पुढच्या दिसाक डोंगर घर सुद्धा घेवन कोसळटलो अशी शक्यता आसा। वेंकम्मा हेमी शेजारी घरात आश्रय घेयलात।
जाग्यार मामलेदार भेट दिवन घेवन पळून गेले, पण ह्या गरीब कुटुंबाक कितेंच परिहार किंवा मदत मेळना. ನನ್ನ ಹೆಸರು ಜಯಶ್ರೀ ಅಂತ, ಊರ ಗ್ರಾಮಸ್ಥಳು. ಹಾಗೆ ಇವರು ಇಲ್ಲಿ ನಾಗರಾಜ ವೆಂಕಮಹಳ್ಳಿಯರ್ ಅಂದ್ಕೊಂಡು ಅವರು ಈ ಮನೆ ಫುಲ್ಲು ಕುಸಿತ ಆಗಿದೆ, ದರೆ ಕುಸಿತ ಆಗಿದೆ. IRB ಅವರು ಕಟಿಂಗ್ ಮಾಡಿ ಫುಲ್ಲು ಯಾವುದೇ ರೀತಿ ಕ್ರಮ ತಗೊಳ್ಳಿಲ್ಲ. ಅವರು ಇದುವರೆಗೂ ನೋಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬಂದಿಲ್ಲ. ಹಾಗೆ AC ಅವರೆಲ್ಲ ಬಂದು ನೋಡಿ ಹೋಗಿದ್ದಾರೆ. ಇದುವರೆಗೂ ಯಾವುದು ಪರಿಹಾರ ಕೊಟ್ಟಿಲ್ಲ ಅವರು. ಈಗ ದಿವಸನೂ ಕುಸಿತಾ ಇದೆ, ಮನೆ ಬೀಳು ಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲೇ ಇದೆ. ಈಗ ಎಲ್ಲರೂ ನೋಡ್ಕೊಂಡು ಹೋಗಿದ್ದಾರೆ, ಯಾವುದು ಪರಿಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿ ಅವರು ಕ್ರಮ ತಗೊಳ್ಳಿಲ್ಲ. ಅವ್ರೀಗ ಇಲ್ಲೇ ಪಕ್ಕದ ಮನೆ ಹತ್ರ ಇದ್ದಾರೆ. ಈಗ ರಾತ್ರಿ ಅವರು ಬೇರೆಯವರು ಅಂದರೆ ಎಷ್ಟೊಂದ್ರು ನೋಡ್ಕೊಳ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗೋದಿಲ್ಲ. ಈಗ ತಕ್ಷಣ ಅವ್ರಿಗೆ ಏನಾದ್ರು ಪರಿಹಾರ ಕೊಡ್ಬೇಕಂತ ಕೇಳ್ಕೊಳ್ತೀವಿ. कृष्णा नदीच्या किनाऱ्याच्या गावात भयेचं वातावरण सुटला. बिजापूर आलमट्टी डॅमाच्यान 1,19,000 क्युसेक उदक बाहेर सोडला. कृष्णा न्हंयक हुंवार येवन येवन बेळगावात खूब कडेन रस्ते जलावृत जालात आनी असोच पावस पडत उरल्यार आनी जास्त प्रमाणात उदक भायर सोडची शक्यता आसा. 1 क्युसेक म्हणल्यार 1 सेकंदाक सुमार 29 लिटर उदक भायर वयता. तशेंच 1,19,000 क्युसेक उदक आलमट्टी डॅमाच्यान भायर सोडलात. चंद्रगिरी नेचरक्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्यूस, शुगर हिल कॅप्सूल, जॉईंट केअर ज्यूस आणि जॉईंट केअर कॅप्सूलाचो खूप लोक लाभ घेते असतात आणि लोकांक खूप रिझल्ट बरे मेळटे असतात. त्याच्या खातीर आमी लॉन्च करते असतात हाय BP आणि हार्टा प्रॉब्लेम अशा लोकां खातीर BP अँड हार्ट केअर ज्यूस. तशेंच लोकांक सद्याक ॲसिडिटी, अपचन, गॅसेस अशी तक्रारी रडू लागला, टॉयलेटात साफ जाना, असल्या लोकां खातीर आमी लॉन्च करते असतात डायजेस्टिव्ह केअर ज्यूस. त्याच्यानंतर आमी लॉन्च करता व्हीटग्रास ज्यूस, जे लोकांक शरीरात रक्त कमी उरता, परत परत हिमोग्लोबिन कमी जाता, डॉक्टर रक्त लाय म्हणता, अशा लोकां खातीर हे ज्यूस आसा. त्याच्यानंतर नोनी ज्यूस आमी लॉन्च करते असतात. नोनी ज्यूस जेमकां इम्युनिटी कमी आसा, तशें लोकांची इम्युनिटी वाडोवचे खातीर ते परत परत सीक पडचे वतात, पण रिझल्ट कितें म्हणून कळना, अशा लोकांसाठी हो नोनी ज्यूस खूप उपयोगी आसा. अधिकृत विक्रेते गोविंद आयुर्वेदिक, मेन रोड, सदाशिवगड, कारवार, आणि सांतेरी एंटरप्राइजेस, रामनाथ मंदिरा लागीं, मेन बस स्टॉप, हणकोण, कारवार. कारवारच्यान सांजेर 7:30 किन्नर सिद्धर ITI रस्त्यान संचार करून बेळूर रावची बस संचार परत सुरू करूंक जाय म्हण आग्रह करून स्थानीक लोकांन जिल्हाधिकारीक अर्ज दिली. फाटी लागून कारवार बस स्टँडाच्यान सांजेर 7:30 सुटची बस किन्नर सिद्धर ITI मार्गान संचार करून बेळूर रात्रीन रावताली, पण ती बस संचार कोरोना वेळाचेर बंद जाल्लो, अजूनही बंद आसा. तो बस संचार परत सुरू करूंक जाय म्हण तेमी आग्रह केले. मागेल नाव दीपक शांताराम नायक. हा किन्नर ग्रामाचो रहिवासी. किन्नर ग्रामपंचायती माजी सदस्य जावन आशिल्लो पयलीं. आतां आमगेले कोरोना टायमाचेर किन्नर बेळूर होल्टिंग बस घालती आशिल्ले. कोरोना टायमाचेर ती बस बंद केल्ली आनी त्या बसाचेर आमगेले शाळेची भुरगीं येतालीं वयतालीं आनी सगळे कामाक येताले कारवार बिरवार लोक रेगुलर येवन घेवन व्यवस्थीत वयताले घरा. ती बस बंद जाल्ले निमित्त ती शाळेक भुरग्याक ट्युशन बंद करून आनीक हे करून शाळा आनी ट्युशन करून घेवन वयच्याक सुमार लेट जाता. तेजे नंतर 5 घंट्या नंतर किन्नर वयच्याक आमकां खंयची बस ना. त्या नंतर आमी डिपो घटक मॅनेजराक जाय तितले अर्जी दिले, जाल्यार कोणी तेजे बद्दल एक्शन घेतलें ना. शेवट आज आमी एक DCक बी एक मनवी दिल्ली आसा. पावसाळो सुरू जातात सगळे कडेन होळभन होतात आणि झरी दुधासारखी धवी रंगात बदलतात आणि ती सगळी झरी पळोवंक त्या उदकात उमेज करूंक जास्त लोक येतात. पण जिल्ह्यात आता सगळे झर पळोवंक अवकाश ना. वन विभागान झरी लागीं वचूंक निषेध केला. कारवार तालुक्याच्या चेंडियात आशिल्ली नागरमुडी आणि गोलारी झर पळोवंक पर्यटकांक निषेध केला. कारण गेल्या 4-5 वर्सां फाटीं नागरमुडी झरीत न्हावूंक गेल्ले गोवाचे काही लोक उदक चड येवन मरण पाविले. तशेंच गोलारी झर बी धोकादायक आसा. ताका लागून आतां हांगा कोणाक बी वचूंक अवकाश ना. सगळे होळ झर भन न्हांवतात आनी हांगा कसलेच सुरक्षता विधान ना. आनी मुख्य म्हणल्यार हांगा पयले अवघड घडलात. हेजे फुडें आनी कसलेच अवघड घडूंक ना. त्याची लागून वन विभागान झरी लागीं प्रवेश निषेध केला.
ನೀಡುವ ಪ್ರವಾಸಿಗರಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳುವುದಂದರೆ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಬೀಚ್ಗಳಲ್ಲಿ ಮತ್ತು ಜಲಪಾತ ಪ್ರದೇಶಗಳಲ್ಲಿ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಭಾಳ ಜಾಗೃತಿಯಾಗಿ ವರ್ತಿಸಬೇಕಾಗಿದೆ. ನಾವು ಕಡಲ ತೀರದಲ್ಲಿ ರೆಡ್ ಫ್ಲ್ಯಾಗನ್ನು ಹಾಕಿದ್ದೀವಿ, ಅದನ್ನು ದಾಟಿ ಯಾರೂ ಸಹ ಮುಂದಕ್ಕೆ ಹೋಗಬಾರ್ದು. ಯಾಕಂದರೆ ಇದರ ಈ ಮಳೆಗಾಲದಲ್ಲಿ ಕಡಲಿನ ವರ್ತನೆ ಭಾಳ ಗಂಭೀರವಾಗಿರುತ್ತದೆ. ಸಣ್ಣ ತಪ್ಪಾದ್ರೂ ಮತ್ತು ತೊಂದರೆ ಸಿಕ್ಕಾಕೊಳ್ಳೋ ಸಾಧ್ಯತೆ ಇದೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ಜಲಪಾತಗಳಲ್ಲಿ ಒಂದು ಕಲ್ಲುಗಳು ಭಾಳ ನುಣುಪಾಗಿ ಜಾರ್ತವೆ, ಎರಡನೇದಾಗಿ ನೀರಿನ ಬೀಳುವ ವೇಗ ರಭಸ ಭಾಳ ಜಾಸ್ತಿ ಇರೋದ್ರಿಂದ ಸ್ವಲ್ಪ ಎಡವಿದ್ರೂ ಮೇಜರ್ ಅನಾಹುತ ಆಗುವ ಸಾಧ್ಯತೆ ಇರುತ್ತೆ. ಆ ಕಾರಣಕ್ಕಾಗಿ ದಯವಿಟ್ಟು ನಾವು ಈಗಾಗಲೇ ಪಂಚಾಯತ್ಗಳಿಗೆ ನಿರ್ದೇಶನ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀವಿ, ಜಲಪಾತಗಳಿಗೆ ಅಂದರೆ ಹತ್ತಿರ ಹೋಗುವ ದಾರಿಯನ್ನು ನಿರ್ಬಂಧಿಸಬೇಕಂತ. ಅದೇ ರೀತಿ ಎಲ್ಲ ಪಂಚಾಯತ್ನವರು ಈಗಾಗಲೇ ಬೋರ್ಡ್ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ. ಅದನ್ನು आयचे इतलोच न्यूज मुखार न्यूजा खातीर पळयते वा कारवार न्यूज कोंकणी देवर करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.